हांव पणजे आसा, गोंयच्या कॅपिटल सिटी भितर. दनपार जाल्या आनी भायर टेम्परेचर मोर दॅन 37 डिग्रीज आसा. आतां येल्लो अलर्ट IMD कंटिन्युअस दीत आसा, 11 दीस सारके कंटिन्युअस दीत आसा आनी एडवायजरीज येत आसा गव्हर्मेंटाच्यो, की सगळ्यांत एडवायजरी भितर सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट आसा तो म्हणजे कंटिन्युअस ड्रिंकींग वॉटर पियेत रावप, उदक पियेत रावप. हें तर जर तुका हीट वेवा पासून आपले वाचोवपाक जाय आनी जे कोण भायर अशे वतान जे काम करता तांचे खातीर कंटिन्युअस उदक पिवप हें सामकें इम्पॉर्टंट आसा. अदरवायज तांचे खातीर जिवाक धोको निर्माण जावपाक शकता. अशे परिस्थिती भितर आमी मुद्दम हांगा आयल्या पणजे भोंवपा खातीर. ही पणजे ही गोंयची राजधानी आसा आनी स्मार्ट सिटी आसा. 2000 कोटी रुपया गोंयान पणजे सिटी भितर मोडल्या वेगवेगळे फॅसिलिटीज प्रोवायड करपा खातीर. तर खरेंच हांगा ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटीज एवेलेबल आसा. फ्री ड्रिंकींग फॅसिलिटी आनी सेफ ड्रिंकींग फॅसिलिटी ही खरी म्हणजे हो फंडामेंटल रायट आसा, ही बेजीक नेसेसिटी आसा. ती हांगा पणजे आसा काय ना हें आमी पळोवपाचो आतां एक रावंड मारून प्रयत्न करया. सद्याक हांव आसा स्मार्ट सिटीच्या मेन मार्केटान. ह्या मार्केटान भितर आयज ह्या समर आतां सुरू जाला आनी हाजे फुड्यान हीट आनीक वाडत वचपा आसा. हांगा शेकड्यांनी लोक हांगा वेगवेगळे वेंडर्स हांगा सकयल बसता. त्या शिवाय हजारांनी लोक एवरी डे मार्केटान भितर वेगवेगळे कामा खातीर, वस्तू घेवपा खातीर, भाजी नुस्तें घेवपा खातीर ह्या मार्केटान येता. अजाप, इतलें अजाप की हांगा पिवपाची ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटी ना. हाजितली दुर्दैवाची गोश्ट दुसरी आसपाक शकना. येदे व्हडल्या मार्केटां भितर ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटी ना हें आमी बिलीव सुद्दां करपाक शकना. आतां हो जो फाटल्यान हो दिसता पडटा तो हो कुलर एका टायमाचेर कितलीशीच सुरवातेक केन्ना तरी मार्केट बांदितना हाडिल्लो आसतलो आनी ते कुलराची ही जागा, ह्या जाग्याचेर हो कुलर आशिल्लो आनी हातूंत भितर केन्ना तरी एका टायमाचेर कितले तरी वर्सां पयलीं हांगा उदक येतालें अशें म्हणटात आनी लोकांक उदक पिवपाचें मेळटालें अशें म्हणटात. पूण ताजे नंतर फाटलीं 5-10 वर्सां जालीं तरी हांगा उदकाची फॅसिलिटी ना. लोक सगळे आमी आतां कितलेशेच वेंडरा कडेन उलयले आनी हांगा जाणट्यो बायलो आसा, सगळे तरेचे लोक आसा आनी हांकां पिवपाचे उदकाची फॅसिलिटी ह्या हातूंत भितर मेळना. ती आपल्यो स्वताच्यो बॉटली बाबा कॅरी करून जाणटे बायलो आपल्यो खंयच्यान खंयच्यान चिंबलाच्यान आनी वेगवेगळ्या गांवांतल्यान हांगा येता उदक घेवन स्वता खातीर. त्या शिवाय बाकीचे लोक आसा ते हांगा 10-10 रुपया 20-20 रुपया दिवन उदकाचे बॉटली घेता. पूण उदकाची फॅसिलिटी नाशिल्ल्यान तांकां इतले इनकन्विनियन्स जाता. इतले आमी ताजेर बोवाळ केलो तरी आसतना खंयच अजून पर्यंत CCP हें बेजीक फॅसिलिटी प्रोवायड करपा खातीर कसलीच हालचाल दिश्टी पडना. तुमी घरांतल्यान हाडटा पूण हांगा तुमकां पिवपाक उदक ना, फुकट उदक ना. कितें त्रास जाता तुमकां? हय आमी घराच हाडलें. कोण बाटले तोंड जायचें तोंड पिता अशें. पूण आसपास आसल्यार बरी न्ही. हय. मागीर तूं बॉटल कितले हाडटा? कितली बॉटल? 2 कितें हे हाडटात. हां, 2 हे भरून हाडटा. तापोवन हाडटा हांव तोंड पियोन. हां, पूण तें वजन आनी वाडलें ना तुगेलें हाडपाक? पयलीं सामान हाडचें पडटा तें आनी उदकूय हाडचें पडटा. हय. खंयच्यान येता तूं? चिंबला जाता. चिंबला. पणजे सद्या स्मार्ट सिटीचें काम जोरान चालू आसा. अजुनूय रस्ते फोडपाचे आनी वेगवेगळे पेवर्स घालपाचें काम चालू आसा. म्हाज्या फाटल्यान हे सगळे पूर्ण पेवर्स घालपाचें काम जोरान चालू आसा सद्या आनी हांगा कितलेशेच कामगार आसा काम करता. आतां दनपारचे ऑलमोस्ट 12 जायत आयल्या. टेम्परेचर 37-38 ह्या दरम्यान घुंवत आसा. इतली गरमी आसा आमी रावपाक शकना 5-10 मिनटां हांगा आनी हे कामगार वतान भितर अख्खो दीस काम करता. सकाळचे 9:30 समज स्टार्ट करता ते 5 पर्यंत काम करता. तांकां हीट ब्रेकय ना मदीं. फक्त 1 ते 2 एक वराचो ब्रेक मेळटा आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे हांगा तांचे खातीर पिवपाचे उदकाची कसलीच फॅसिलिटी ना. इतली एक्चुली इनह्युमन गोश्ट आसा सामकी. कारण हे लोक वतान घाम गळटा तशें पडटा. घामान भितर वतान डायरेक्ट सनलायटीन ते काम करता आनी तांकां उदकाची मॅक्झिमम गरज आसा. ते म्हणटा की एक बॉटल ते घेवन येता घरा कडच्यान आनी दिसभर ते एक बॉटलीचेर गुजारा करता. त्या शिवाय खंय तरी कोणा कडेन आसा ते कडेन मागून ते इल्लें उदक पिता. पूण कसलीच गव्हर्मेंटाची कसली फॅसिलिटी ना लागीं पिवपाची. इवन कॉन्ट्रॅक्टरान तांकां कांय फॅसिलिटी प्रोवायड करूं ना उदक दिवपा खातीर पिवपाचें. आनी आमी म्हणटा की आमी स्मार्ट आनी इतली हें करून सुद्दां ह्या लोकांक हे जे ग्रावंडार काम करता, वतान काम करता तांचे खातीर तरी उदकाची ड्रिंकींग वॉटर उदकाची फॅसिलिटी जावपाक जाय. ये पानी पीने का पानी यहाँ पर है? ना सर, पीने का पानी तो ना है।
किधर भी नहीं है पानी पीने का? ना सर, देखा तो पानी हमें लाते हैं घर से, रूम से सर, पीने के लिए था। कहाँ रहे रूम्स? ओल्ड गोवा में रहता है सर। तो ओल्ड का सुबह रोज लाते हो पानी? हाँ, 1 बोतल लाते हैं खाने के सर। एक बॉटल आते हैं? हाँ सर। वो काफ़ी होता है एक बॉटल? हाँ सर, 1 बोतल खा लेते हैं तो बड़ा तो पराइक से। हाँ हाँ। और अभी फिर पीने के लिए सुविधा कहीं मिल भी नहीं सकता है। हाँ, दिन भर पानी और मिलता नहीं है नहीं सर, कहाँ सर, तुम्हारे तो सर प्यास तो लगेगा सर। तो तकलीफ होती है। हाँ, तकलीफ तो होगा ना सर। हाँ पानी बिना जिंदगानी कैसे होगा सर? हाँ। आपका टाइमिंग क्या होता है काम का? काम का सर टाइम 1 बजे लंच करते हैं सर। हाँ 1 बजे खाना खाते हैं हाँ। और 2 बजे लगते हैं सर। 2 से 2 से 5। 2 से 5 हाँ सर। बीच में ब्रेक नहीं होता है अभी? नहीं अभी गर्मी का ब्रेक होता है थोड़ा, तो नहीं का सर, कुछ नहीं होता है। नहीं सर, इंतजार का जरूर छहा के सर काम करते हैं। हांव आसा पणजेच्या आझाद मैदानाचेर. आझाद मैदान हो पणजेचो सामको सेंट्रल भाग. हांगा सुद्दां पिवपाच्या उदकाची वेवस्था ना हें सांगल्यार कोणाकय खरें दिसचें ना. आतां हांगा येदो व्हडलो पब्लीक टॉयलेट आसा आनी पूण पिवपाचें उदक ना. त्या बावड्यान कोण चलयता पब्लीक टॉयलेट ताणें एक तरेची आपूण आपले स्वताहून कांय बॉटल हाडून दवरता हांगा आनी कोण कोण हांगा येता म्हणटा खूब लोक येता म्हणटा कामगार येता कोण ड्रायवर्स ट्युरिस्ट आनी तांकां उदक जाय पडटा तांकां तांणी बॉटल दिता. आतां ऑलरेडी 12 जावन गेल्या तागेली बॉटल ऑलरेडी सोंपल्यो आनी आतां दीसभर आनी कांयच हें ना आनी तें सुद्दां तें उदकाचें PWDचे जे नळ येता सांजचो त्या टायमाचेर तें उदक तांकां परत रिफील जातलें. संध्याकाळी आमच्या सप्लाय येतात या PWDची त्याच्यामध्ये भरून ठेवतो. आणि हे बॉटल तुम्ही लोकांना कोण कोण इकडे येतात त्यांना येतं पाणी हा मी बोला हा पिये तिने मी घेऊ मला घ्या हां कोण कामगार ड्रायव्हर टुरिस्ट हो तुमच्या ह्याचा विधान साईडची लोक आला होता चंद्रपूर साईडच्या तर त्याका 10-15 बाटली पाणी घेऊन टाक इवन आमी एक लेबरा कडेन उलयले तो सुद्दां सांगता की हांगा 1-2 कडेन उदक मेळटा पूण मोस्ट दुर्दैवाची गोश्ट कितें आसा की हें जें उदक कोण प्रायवेटली सुद्दां कोण कोण दिता तें सुद्दां उदक पिवपाचें न्ही आरवोचें उदक न्ही हें उदक आसा तें नळाचें उदक. एक्चुली नळाचें उदक डायरेक्ट पिवप सुद्दां हेल्था खातीर बरें न्ही पूण तरी आसतना तांचे खातीर ह्या परिस्थिती भितर तें सुद्दां खूब जालें कारण इतली हीट आसा आनी खंयच तुका उदक मेळना तेन्ना लोक ह्याचेर सुद्दां हॅप्पी जाता. अशी परिस्थिती आमच्या पणजेच्या स्मार्ट सिटीची आसा. आतां आमी पावल्या चर्च स्क्वेरान. चर्च स्क्वेअर हो सामको पणजेचो मेन ट्युरिस्ट स्पॉट आसा. हांगा हजारांनी लोक येता हजारांनी ट्युरिस्ट येता एवरीडे आनी ट्युरिस्टां बरोबर ट्युरिस्टांक विकपी सामान विकपा खातीर वेगवेगळे तरेचे हांगा वेंडर्स आसा वेगवेगळे तरेचे लोक हांगा सर्विसीस प्रोवायड करता. हांकां उदका खातीर मारामार जाता आनी आतां गरमेन तर इतली परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा तांची हांगा लागीं खंयच उदक मेळना आनी ते म्हणटा की दिसाक 2-2 बॉटल तांकां विकती घेवचे पडटा. म्हणजे ऑलमोस्ट 40 रुपया ते उदकाचेर वेस्ट घालता एवरी डे. सो हे गरीब लोकां खातीर हें कशें परवडटा. सो एक बारीक बेजीक सुविधा नाशिल्ल्यान ह्या लोकांचे जे बावडे हँड टू मावथ एक्जिस्टन्स आसा जे सामके सामान्य लोक आसा ह्या लोकांक खातीर उदका खातीर अशें हाल जावप आनी खास करून ह्या समरान भितर हें अक्षरशा बरोबर न्ही आनी हाका आमी खंयच्याच दृश्टींतल्यान स्मार्ट सिटी म्हणपाक शकना. गरमीन त्रास जाता. गरमीन त्रास जाता मग ताण लागतलेच न्हू. आतां हीट खूब वाडल्या. हय हय हां सो दीसभर कितली उदक जाय पडटा? दिसाक आमकां आतां विकते घेवचे पडले म्हणल्यार 2 लिटर तरी वयता आमकां. दोन म्हळ्यार कितले पयशे वता? 20-40 रुपया वयता. 40 रुपया डेली उदका भितर वता हय हय पुस्तकच. हां हय मागीर परवडटा तुका तें हें कर परवडना तें पूण उपाय ना कांय. उपाय कांय ना न्हू. हां तुका जायच पडटा आनी कांय उदका शिवाय रावपाक शकना न्ही. ना ना जायत पडटा उदीक. हांगा लागीं तुका उदक खंयच ना फ्री उदक खंयच. फ्री उदीक हांगा खंयच ना. हां ना एक आमकां हांगा चर्ची कडेन आसूंक जाय नाल्यार एक मार्केटा कडेन आसूंक जाय एक बस स्टँडाचेर आसूंक जाय. आतां हें कितें आसलें जाल्यार लोकांक उदीक गावतलें. हे उदकाचो प्रॉब्लेमूच पणजे म्हणजे उदकाचें पिवपाक उदक मेळत हय हय हां हें लोकां कडेन हांगा थंय मागचें पडटा. हय घेवचें पडटा मागीर विकतें घेवचें पडटा न्हू. पूण जाय उदक आसपाक जाय. उदक जायत न्हू उदक जाय पडटा आतां गरमी वाडल्या. हांगा खूब लोक आसा जशे काम हे करपी विकपी. हय करतात खूब सामान. जाण आहात. हय हय हां हय हांगा सगळ्यांक त्रास जाता. हय सगल्यांक त्रास आसा सगल्यांक विकतेच घेवचें पडटा न्हू. हां बट तुमी हांगा कमायतली कितले आनी तुमच्या उदकाचेर उरिल्ले पयशे उदकान वता. हां उदीक जायत पडटा म्हटल्यार घेवचेच पडले न्हू. आनी आतां गरमी वाडटा तशी तुमकां चड त्रास जातले. हय ते आहा ते आहा. आमी कदंबा बस स्टँडाचेर आसा आनी म्हज्या फाटल्यान आसा ते
ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटी हांगा थंड उदक मेळटा आनी फिल्टर्ड उदक मेळटा आनी कंप्लिटली फ्री ऑफ कॉस्ट. हजारांनी लोक हांगा लोक येतात बस स्टँडाचेर, ड्रायव्हर, कंडक्टर, त्या शिवाय पॅसेंजर हे हाजो फायदो घेता. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे ही फॅसिलिटी सुद्दां प्रोवायड केल्या ती गव्हर्मेंटान न्ही, CCPनूय न्ही आनी स्मार्ट सिटीनूय न्ही. चड ही सर्वीस प्रोवायड करता एक प्रायवेट मनीस जो पुरोहीत स्वीट मार्ट ह्या हाजो मालक. तांणी तो एक बरी जन सर्वीस हांगा प्रोवायड करता. आनी आयजच न्ही ते म्हणटा ती बायल हांगा जी मॅनेज करता ती म्हणटा ती फाटले 20 वर्सां जालीं ह्या हाजेर आसा 20 वर्सां चड पासून चड जालीं ह्या ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटीक. आनी ही एक बरी गोश्ट आसा. पूण अशे तरेच्यो फॅसिलिटीज पणजे आनी बाकी कडेन कित्याक येना हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह आसा. कितले वर्सां पासून चालू आसा तुमचें आतां हें? हे आता खूप वर्सां 20 वर्सां पयलींसून हांव करता. 20 वर्सां जालीं. हांव आतां हिंगा काम करून 20 वर्सां जालीं. 20 वर्सां काम करता तूं हांगा? हय हय. म्हण तेच्या पयलींसून आसा खंय ते. हय. हय हो. सो हे CCP म्युनिसिपालिटी चलयना हें न्हू पुरोहीत स्वीट मार्ट. हय पुरयता अशोक तर ते प्रायवेट ते आपण स्वता जावन हय स्वता एक सेवा म्हणून लोकांची करतात. जनसेवा म्हणून जनसेवा म्हणून इतले वर्सां करता. हय हां हां खूब बरी गोश्ट. म्हणून तें कितें दुसऱ्या कोणाला 1 रुपया घेयना. हां आपलेच खूद पयशे घालून आपुणूच फिल्टर हाडटा, आपुणूच ते मशीन मोडलें जाल्यार रिपेरी करता. हां दुसऱ्याचे काय घेयना. हय. लोकांक फ्री. लोकांक फ्री ताका 1 रुपया घेवप ना. एक केला. ना दिसभर कितले लोक येतात आसतले पिवपाक? येता खूब लोक येता. आतां तर बंद नासता म्हाका, हां खाली जेवपाक येतलेत. हय न्ही. हय दिसभर चालू आसता लोक सामके. शेकड्यांनी लोक येता. लोक खूब येता. आनी आतां गरमी वाडली म्हणटकीर गरमी वाडली म्हणल्यार की लोक खूब येता. आनी कोणी ड्रायव्हर कोणी येत लोकल हां म्हणून तो कितें कोणा कडेन पयशे आसता कोणा कडेन पयशे नासता हय. तेका लागून ताणें केलें दवरना. कोणाक अशें गरीबाक म्हण आनी सगल्या सगळे तरेचे लोक येतात. फक्त गरीब म्हणून न्ही. न्ही न्ही सगळे तरेचे लोक सगळे तरेचे लोक. हां हय. सकाळचे 9 ते 1 आनी 3 ते स 6 हे चालू आसता. हय फ्री आनी सेफ ड्रिंकींग वॉटर पणजे खंय मेळटा हें पळोवपा खातीर आमी पणजे भर भोंवले. इतलें विदारक चित्र आमच्या दोळ्यां मुखार तयार जालें. इतली भयानक परिस्थिती आसा की एक सोर्स सोडलो. एक बस स्टँडाचेर आमी जर गेले, बस स्टँडाचेर एक पब्लीक इंडिविज्युअल एक बरो कायंड हार्टेड मनीस बिझनेसमॅन जाणें ती फॅसिलिटी खूब वर्सां पयलीं सुरू केल्ली. ती जर फॅसिलिटी सोडली जाल्यार पणजे आमकां खंयच अशे तरेचो पब्लीक ड्रिंकींग वॉटर खंयच एवेलेबल दिश्टी पडलें ना. आनी ही इतली भयानक आसा परिस्थिती स्पेशली वेन देर इज अ हीट वेव कमींग अप. आतां ऑलरेडी येलो अलर्ट पणजे आनी गोंयभर दिल्लो आसा. आनी ही जर परिस्थिती गोंयच्या कॅपिटल सिटीची जाल्यार तुमी इमॅजीन करपाक शकता की गोंयभर परिस्थिती कितें आसपाक शकता. खास करून जे अंडर प्रिविलेज लोक आसा, जे कामगार आसा, जे काम करता रस्त्याचेर आनी वेगवेगळे तरेचे सामान विकता, अशे लोकांची परिस्थिती खूब बिकट जाल्ली आसा. तांचे कितलेशेच इनकम ह्या हातूंत भितर उदक पिवपाचेर वता. कारण खंयच वॉटर सोर्सीस ना. आमी कितें लोकां कडेन उलयले आनी खूब वायट दिसता ती परिस्थिती पळोवन. आनी सगळ्यांत वर्स्ट गोश्ट म्हणटा ती प्रत्येक खंयचीच ऑथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना. प्रत्येक जाण एकामेकाचेर दुखयता. एक्चुली हें खरें म्हणजे डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर येवपाक जाय. कारण देर इज गोईंग टू बी अ डिजास्टर एंड देर हॅज टू बी समथींग टू गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज शूड डू समथींग अबाउट दीस डिजास्टर टू प्रोवायड बेजीक फॅसिलिटी लायक ड्रिंकींग वॉटर. आनी ती एवेलेबल ना. आमी स्पेशली स्मार्ट सिटी ऑथॉरिटी कडेन उलयले आनी स्मार्ट सिटीच्या ऑथॉरिटीन आमकां सांगलें की हें आमचें काम न्ही. ज्या स्मार्ट सिटीच्या अंडर 2000 कोटीचे परस चड पयशे पणजे स्पेंड जाल्या ते म्हणटा की ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटी प्रोवायड करपाचें आमचें काम न्ही, तें CCPचें काम. आमी CCPचे डेप्युटी मेयरा कडेन उलयले. तो सांगता की हें CCPचें काम न्ही, तें PWDचें काम. सो अशें करून एकामेकाचें धुकळप सद्या चालू आसा. आमी ताका विचारलें CCPचें काम जर ड्रिंकींग वॉटर प्रोवायड करपाचें ना जाल्यार इवन जी मार्केट आसा तें मार्केट तर CCPचें. सो थंय ड्रिंकींग वॉटर तुमी प्रोवायड करपाक शकना. तो म्हणटा तो ती मार्केट कमिटी चॅरमॅना कडेन उलय. सो अशे तरेची उडवाउडवीची उतरां प्रत्येक जाण दिता. कोणाकूच सिरियसनेस ना ह्या गोश्टी बद्दल. इतलें वायट दिसता की गोंयची पणजेची परिस्थिती कितली बिकट जाल्ली आसा आनी इतले सिरियस इशू कडेन आमी कितले कॅज्युअली पळयता हें पळोवन खूब वायट दिसता. आनी हें जाता तितले बेगीन हाका कितें तरी सोल्युशन काडचें पडटलें. जर ऑथॉरिटीज काडपाक तयार ना
जाल्यार प्रायवेट इंडिविज्युअल्स बाकीची सामाजीक संस्था एकठांय जावन जाता तितले बेगीन ड्रिंकींग वॉटर फेसिलिटी सगळ्याक प्रोवायड करच्यो पडटल्यो. पणजेच न्ही जाल्यार बाकीच्या सिटींनी आमकां हें प्रोवायड करचें पडटलें. ना जाल्यार आमी सामकें अनमानवी म्हणचें पडटलें. आमची सिटी आमी स्मार्ट जाता पूण आमी इनह्युमन जावपाक लागल्या, अमानवी जावपाक लागल्या. हाका कांयच अर्थ ना. सो लेट्स डू समथींग अबावट सॉल्विंग दीस प्रॉब्लेम. पळयत रावात डिजिटल गोवा.